सुवार्थेंतली स्पश्टताय भोव उंचली. तीच कोणें धाडलां आनी कोणाक धाडलां म्हणल्या विशयांतली स्पश्टताय. हेर उतरांनी सांगचें तर जेजूक हे संवसारी धाडलेल्या बापा आनी जेजू मदली स्पश्टताय. तेच परी जेजू आपले मिसावी स्पश्ट तरान सुवार्थेंत विवरिता. सुवार्ता खंयचेच रितीन आपल्या संदेशकाराक धाडच्या बापा आनी संदेशकार पुता मदें कसलीच घुसपड करिना, पूण संदेशकार पुता मुखांत्र संदेशकाराक धाडलेलो बाप मात्र सुक्त तरान व्यक्त जाता. अशें पुता थंय बापाक पळोवंक आनी सत्मानूंक साध्य जाता. जेजू आयिल्लो संवसार बचाव करूंक शिवाय कोणाची नीत करूंक न्हय. जेजू कोणाचीच नीत करिना म्हणटना नीत करतलो ना म्हणून न्हय. जेजून उलयलेलें उतर जें बापा तावनूच आयिल्लें वा बापानूच पुता मुखांत्र उलोवचें तें नीत करता. सुवार्थेंत जेजूचें उतर आयकनासल्यांची आनी इनकार करतल्यांची नीत ताच्या जिवीत दिवपी उतरानूच जाता. ही नीत जुवांचे सुवार्थेंत शेवटींच्या काळार जावची न्हय, बगार आजच आतांच जाता. आपणाक सत्मानतल्यांक जिवीत दिवचें वा बाचावी लाभोवचें आपलें मिसांव मात्र जेजू दामून सांगता. परत आयचे सुवार्थेंत विंचोवन झळकता. बाचावेक वेंगची वा झडतेक वळख जावची विंचोवन ती. जेजूक सत्मानच्यांत आनी ताचें उतर स्विकार करच्यांक बाचावी लाभता आनी इनकार करची झडतेक वळख जातात.